खोलान कुट्टाळे हांगासर शेनवारा राती कायतन फर्नांडीस हांच्या इमारतीच्या पयल्या माळ्याक उजो पेटलो. उज्यान सुमार 2 ते 3 लाखांचें लुकसाण जालां. गिजरान शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान इमारतीक उजो लागलो. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धांव घेवन उज्याचेर नियंत्रण हाडलें. आरडीएक्स गोवा खातीर खोलांच्यान जॉन डसिल्वा. आमकां पणजेच्यान कॉल येयले 18:23 घराक उजो पेटला म्हणून. सांगता आसतना रूट आमकां सांगला देवश्री रिजॉर्टा कडेन आनी लास्ट होलन, आमी होलन बिचीर पावले. हे नॅरो रोड आमी पावपाक हांगा 7-10 मिनटां लागली आनी पावतकूच पळयलें जाल्यार वयर फर्स्ट फ्लोरार पेटलेलो, सगळें स्मोकींग येता. आनी मागीर आमी भितर एंटर जाले, क्रॉलिंग जावन एंटर जाले. सगळ्यान पयलीं आमी LPG cylinder भायर काडले, तेजे उपरांत आमी फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी सगळें अंडर कंट्रोल केलें. गिजराक उजो पेटलेलो, थंयच्यान स्प्रेड जालो, किचनान पावलो. कितके लॉस जाला? लॉस हार्डली 2 या 3 lakh as per owner statement. ते म्हणटात 2-3 लाख आसतले. म्हाका खबर नासली, हांव भायल्यान नासली, भायल्यान नासली. सो तो चेडो धांवन येयलो सांगपाक, मामा उजो पेटलो, उजो पेटलो म्हणून. म्हणल्यार मागीर हांवें सासपाय आसलो सगळ्याक, उदक मारतलें म्हणल्यार उदक कशें मारतलें, भाग करून हांगार येता. सो हांवें फासपाक आपयलें, मागीर तो येतकूच मागीर ते सगळे जाण येयल्यात. कित्याक म्हाका वॉशिंग मशीन आतां गिजर सोलर आहा थिंगा, सोलराक लागल्यार म्हाका खबर ना, शॉर्ट जाला दिसता म्हाका. कित्याक थिंगा सगळो स्पार्क जालो थिंगा, वयतले म्हणल्यार जागो ना, कित्याक आमचो उजो सारको मारपाक लागलो.